वास्कोचे आमदार आणि SDPDAचे चेअरमॅन दाजी साळकार हांणी वास्कोची बायणां डकॉयटी प्रकरण बेगीन 6 दिसां भितर क्रॅक केला म्हणून दक्षिण गोंयच्या SPक आनी ताची पुराय टिमीचें अभिनंदन करून तांचो भोवमान केलो। ही केस ज्या तरेची आसली की ताका धरप अवघड आशिल्लें। एकेशीन गांभीर्यान लक्ष घालून हे केशीचो छडो लायलो। अवघे 6 दिसांनी तांकां धरले, त्या खातीर तांचे PI आनी पुराय टिमीचें अभिनंदन केलें। वास्कोचे पुराय टिमीक शाबासकी दिली। अशे तरेचे काम केले तर गोंयकारांक तितलोच पुलिसां वयलो आत्मविश्वास वाडटलो अशें आमदारान सांगलें। बायणां डेकॉयटीची केस जाली ती म्हणजे रिकॉर्ड टायम म्हणटा 6 दिसां भितर तांणी क्रॅक केली। एंड द टीम वीच वॉज हेडेड बाय टिकम सिंग वर्मा सर, जो SP आसा सावथाचो, आमी खरो तांणी डिटेक्ट करतकूच रोखडेच दुसरे दिसा आमी तांचे फेलिसिटेशन करपा आशिल्ले, पूण ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराची विजीट आशिल्ल्या कारणान तेय बिजी उरले आनी त्या खातीर आमकां 4 दीस हे लेट करचे पडले। सो आज वी आर व्हेरी प्राऊड दॅट आज आमची साऊथ गोवाची टीम ही जी हांगा आमी पळयता हेडेड बाय टिकम सिंग वर्मा सर, बाकीचे DGP, DIG, IG सगळीं आशिल्लीं, आलोक कुमार सर आशिल्लो, चौरसिया आशिल्लो, नाजाल्यार आमची वर्मा आशिल्ली, तिणें सगळ्यांनी एवरीबडी टूक इट एज अ चॅलेंज म्हाका दिसता। आनी खरें पळोवपाक गेल्यार दीस वॉज अ ब्लायंड केस, म्हणजे हेल्मेट घालून आशिल्ले आनी जशें आमकां पयलो इनिशियल फीडबॅक मेळिल्लो जाल्यार इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट, बट म्हाका दिसता टिकम सिंग वर्मा सर थंय ऑलमोस्ट डेली कॅम्प करताले आनी डेली म्हाका जी इन्फॉर्मेशन आसा रात बसून ह्या जी तांची टीम आशिल्ली तांचे कडेन डिस्कस करून कॉल लोकेट करप नाजाल्यार कॉल मॉनिटरींग करप, वीच वॉज व्हेरी इम्पॉर्टंट। टॅक्नॉलॉजीचो यूज कसो करप म्हाका दिसता आज तांणी दाखोवन दिला। एंड वी कॅन प्राऊडली सेज आज आमी सदांच वेन देर इज शॉर्टफॉल आमी रोखडे ब्लेम करता पुलिसाक, पूण जेन्ना पळय अश्यो केसीस क्रॅक जाता तेन्ना आमच्या गोवा पुलिसाची एफिशियन्सी आमकां सगळ्यांक दिसून येता। आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हांव पुराय टीम फाल्यां आमी वास्कोची जी टीम आशिल्ली जी ऑन ग्रावंड आशिल्ली, म्हणजे सराच्या अंडर जाणें म्हणजे प्रॅक्टिकली ऑन ग्रावंड तांकां धरले, अशें आमचे PI वैभव नायक आसूं नाल्यार SDPO आमचो गुरुदास कदम हांगा आसतलो, संदीप जॅकी शरीफ आसतलो, हे सगळ्यांक आमी एप्रिशिएट करपाक फाल्यां थंय वतले। पूण आमकां दिसलें की सगळ्यान पयलीं जो मनीस सावथ गोवा हेड करता ताका पयलीं येवन मेळप आनी ताका एप्रिशिएट करप, बिकॉज सगळ्यांनी भरपूर मेहनत घेतिल्ली आसा। एंड वी आर फेलिसिटेटींग इवन द लास्ट पर्सन, बिकॉज सगळ्यांनी हातूंत एफर्ट घाल्लो आसा, तांचे गायडन्स आसात, पूण एवरीबडी हॅज पूट इज हार्ट इन म्हणटा तशें इन दीस केस। एंड इट वॉज डिटेक्टेड प्रॅक्टिकली बेस्ड ऑन ओनली कॉल मॉनिटरींग दिसता म्हाका तांचे परत आनी एफिशियन्सी ऑफ द पुलीस कॅन बी सीन। एंड टुडे आमची गोंयची पुराय जनता इज व्हेरी कॉन्फिडंट दॅट वी आर इन व्हेरी सेफ हँड्स आणि त्या खातीर आज आमी तांचे फेलिसिटेशन करता। Everything from the start, and we are very thankful for the guidance that our DGP sir, our IG sir, DIG ma'am, they were camping here day and night and they were involved, and from our staff I can just say that I saw the potential of Goa Police in this case. They took it as a challenge and they were working day and night, and they were also, somebody was saying sir, it is not like they are having some pressure, they were enjoying the case, and this is what a team effort is. Ultimately within a record time this case was cracked, and I thank each and every member, right from the person who was despite ranks, I can see everybody contributed tremendously in this case, and because of that, because of the team effort, we were successful in cracking the case. Still there is some work left, so the case is still ongoing, so any other thing we'll let you know. And thank you so much, and I thank MLA sir, Daji Salkar sir, he came and felicitated the members of the team, and this will instill confidence in them to work ahead, to work even harder, and such they will take up the challenging cases, and we'll try to crack them also, and most probably we'll focus more on preventive policing so that such cases do not happen in the first place. SDPDA मार्केटाचे काही प्रश्न असले ते प्रश्न आता सुटावे केल्यात आणि आम्ही रोखडेच येता ते 22 डिसेंबराक उद्घाटन करतले आणि जानेवारीत ओपन करतले असे पत्रकारांनी विचारल्या प्रश्नाक दाजीन जाप दिली। तो टेंडर केन्ना असो आवड जातलो मार्केटाचो? म्हाका दिसता जें म्हाका एमेझॉन सांगला, म्हाका दिसता बाय कोड जातकूच वेबसायटीर तो टेंडर येतलो। ओके, आनी कितें तुमी रेस्ट्रिक्शन्स अशें कितें घातला? रेस्ट्रिक्शन्स आशिल्लो म्हणून डिले जालो। प्रत्येक जाणाचो कंप्लेंट आसली। आमी जेन्ना फर्स्ट बीड घाली, प्री बीड मिटींग जी आसता
तेन्ना सगळ्यांनी ऑब्जेक्शन घालें की तुमी तो फिशरमॅन क्लॉज कित्याक घाला काय म्हणून, म्हणजे नुस्तेकारांनीच कोणाचो नुस्त्याचो बिझनेस आसा ताणेंच करपाक जाय, हें कित्याक घालो काय. सोपो हेज गॉट नथींग टू डू वीथ फिशींग बिझनेस. सोपो फक्त कलेक्शन आसा, हे कलेक्ट करपाचें. सो तुमी ताका लिंक कित्याक लायला, सो तुमचें आनी कितें आशिल्लें काय म्हणून. पूण आमकां जे थोड्या संघटनांनी सांगिल्लें त्या खातीर आमी तें घाल्लें, पूण तें मागीर इमिडिएटली काडलें आमी. मागीर तो एक प्रोसेस आसता, तातूंत भितर आमचो टेंडर खूब हाय अमावंटाचो आशिल्लो. सो तांचे 2 डिमांड आशिल्ले की ते टेंडर अमावंट इतलो आमचे कडेन, म्हणजे आमी हें करतले आनी तुमकां दितले कितें, सो ताजेरूय हें आशिल्लें. सो मागीर परतो आमी PWDक धाडून रिवायज केलो, आनी तो रिवायज जाता तो आपल्या दिसता. आणि मेंटेनन्स बीन कसो कितें तुमी डिसायड केला? मेंटेनन्स कोण करतलो? मेंटेनन्स आमी कॉन्ट्रॅक्टूच दिवताच सांगलें. मेंटेनन्साचो टेंडर दिवपाक आमी काडलो तेन्ना आमी थोड्यो क्लॉजीस घाले. तेन्ना 4-5 जाणांक आमी आपयल्ले, अशें तुमचें कशें कितें आसता बिजनेस. सो ते PWDक धरून तांकांय एक कॉन्फिडन्सान घेवन एक आमी टेंडर काडलो, एंड वीच वील बी फ्लोटेड एनी टायम. तोय बी फ्लोट जातलो, आमी आतांय फ्लोट करपाक आमचे रेडी आसा तो. दोनी MLAंचे एक म्हणणें कितें आशिल्लें की जाता तितले पयलीं तूं हे जाग्यार घाल. फीश मार्केट ओपन केलो आनी तो आतां जाला तसो पाड पडलो जाल्यार मागीर परते आमकां आनी पयशे घालचे पडटले. सो जेन्ना दोनी MLAंनी मिटिंगेन सांगलें तेन्ना आमी टोटल आतां आमी कॅन्टिनाचो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, आतां सुलभाक ताचो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, आतां मेंटेनन्स दिलो की स्टार्ट. आमी MSAक सांगलां इवन 22 तारखे मागीर हें आमी इनॉग्रेट करया म्हणून. आमचे एक घालून पयलीं चकचकीत दवरपाचें, एटलिस्ट 1-2 म्हयने तरी आमी चकचकीत दवरूंक शकता. 22 डिसेंबर जो पर्यंत टेंडर ऑफिशियल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्टवालो येना तो पर्यंत आमी दवरूंक शकता. सो त्या खातीर आमी मोस्टली बाय डिसेंबर ओन्ली वी वील ओपन द मार्केट. पूण पब्लिकाक चालू केन्ना जातलो? न्यू इयराक जानेवारीसून स्टार्ट. जानेवारीसून स्टार्ट. वेदर आमी टेंडर जावं ना जावं आमी जानेवारीसून तो ओपन करतले.